आरजीक धपको. टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाच्या नांवार सत्तरींत प्रोटेस्ट, पदयात्रा, खंयच्याय पद्दतीची मिरवणूक काडूंक मेळची ना, एकठांय येवंक मेळचें ना. 60 दीस जमावबंदी, उपजिल्होधिकाऱ्याची ऑर्द. सत्तरी म्हळ्यार दुसरो प्रदेश न्ही, दुसरो देश न्ही, आरजी आमदार विरेश उलयलो. आरजी सारक्या ल्हान प्रादेशीक पक्षाक बीजेपी सरकार भिलो. यात्रा बंदीचेर आरजी फुर्योज. आग्वाद किल्ल्यावेल्या संग्रहालयाच्या वाठारांत फूड कोर्ट, फूड अँड बेवरेजीसाचे आउटलेटाची कबलातींत मान्यताय. आउटलेट चलोवपी संचालकाचो दावो. पर्यटन मंत्री म्हणटा विशय सोंपलो. वाडटे एक्सिडंट कंट्रोल करूंक पुलीस कामाक. म्हापशा पुलीस सेंटिनेल. केप्यां अपघाती झोनांचें इन्स्पेक्शन. वास्को पुलिसांचो सिव्हिलांत तालांव. बीजेपी कडच्यान प्रवेशा विशीं प्रस्ताव आयल्यार निश्चित विचार करतलो, मात अजून मेरेन तरी आयिल्लो ना, आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो. रस्त्याकडेच्या बेकायदेशीर लँड फिलिंग बांदकामाचेर बडी. 48 वरां भितर एक्शन घेवची, सुवात आशिल्ली तशी करूंक लावची. जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार, फ्लायिंग स्क्वॉडांक ऑर्द. जपानी टुरिस्टांक लुटपी टोळयेक गोंय पुलिसांनी धरली. 3 जाणांक अटक. कोच्चीन आनी जयपुरांतल्यान उखल्ले. 9 लाखांची टोपी. पुलीस सोदता मास्टर मायंडाक. जपानी टुरिस्टांक लुटपी टोळयेक धरपी गोंय पुलिसाचे टिमीक टुरिझम मंत्री रोहनान जाहीर केले 50,000 इनाम. चोर गोंयकार न्ही, मंत्री म्हणटा बेठेच गोंयकारांचें नांव पेड्ड्यार करचें न्ही. क्रिस्तांवांचो प्राचिताचो काळ, लँड सीझन सुरू. गोंयचेय क्रिस्तांव इगर्जींनी एश वेनेस्डेच्या मिसाक वांटेकार. इस्टर मेरेन 40 दीस प्रायश्चिताचो काळ. दाबोळे ग्रेड सेपरेटर ते वेर्णा जंक्शन मेरेन फ्लायओव्हर, इलेक्ट्रीक बसी, बस स्टॉपांचें आधुनिकीकरण. मागण्यो घेवन मावीन चल्लो गडकरीक मेळूंक. फ्लायओव्हर 650 कोटींचो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 125 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 1935. गोंयांत नव्यो 2 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 11. सगळेच पर्यटक गोंयांत मजेक येना, थोडे झाडां पेडां सैम गोंयचे दायज शिकूंक येतात. अशा लोकां खातीर पुस्तक बरयता. सत्तरींत पर्या गोवा सैमीक दायज यात्रेक राज्यपाल उलयलो. हरमला दर्यादेगेर फॉरेनरांचो कार्नवाल सुरू जावच्या आदींच पुलिसांनी केलो बंद. फाटलीं 20 वर्सां जालीं जाता कार्नवाल. कार्नवाल आसा म्हणून आयिल्ले पुलिसांच्या कारभाराचेर बेजार. म्हापशांत झेवियर कॉलेजी कडेन पायपलायन ड्रिलिंग मशीन परतलें. थंयच्यान यो वच करपी बऱ्यान साल्वार. ट्रॅफिक बरोच वेळ उरलो जॅम. वेर्णा फार्मा कंपन्यो कामगारांक पिट्टा. आयटकाचो पणजे आझाद मैदानार मोर्चा. कामगार आयुक्तान ऍक्शन घेवची म्हण कामगार युनियनाची मागणी. मोरजे फूड अँड कल्चरल फेस्टिवलाक प्रचंड प्रतिसाद. फुडल्याय वर्सा हो महोत्सव मांद्र्यांच, पर्यटन मंत्र्याची घोशणा. हरमल दर्यादेगेर एप्रिलांत रापणकारांचें फेस्त. कर्नाटकाच्यो चलयो स्टुडंट हिजाब बंदी वयल्यान सुप्रीम कोर्टांत. हिजाब घालून परिक्षा दिवंक मागता परवानगी. सरकारी कॉलेजींनी हिजाबाचेर बंदी. दिल्लीचो महापौर वेंचूंक चवथे खेप वेंचणूक निमाणे यशस्वी. आपाची शैली ओबराय दिल्लीची नवी महापौर. बीजेपीच्या रेखा गुप्ताक 34 मतांनी हारयली. आपाचो आले मोहम्मद उपमहापौर. ठाकरे सेनेक धपको. शिवसेनेचे नाव चिन्ह शिंदे सेनेचेच. वेंचणूक आयोगाच्या निर्णयान सध्या मेतेर जावंक सोदिना. सुप्रीम कोर्टान केलें स्पश्ट. प्रतिवाद्यांक नोटीस. बायलांच्या T20 world कपाचे सेमीफायनलीत आज भारत आड ऑस्ट्रेलिया. अपराजित ऑस्ट्रेलियाक हरोवन फायनलीत पावपाची टीम इंडियाची मोख.